A major water pipeline near the Mandre-Matlamas bridge has been leaking for the past 3 days, resulting in the wastage of thousands of liters of water. With the existing drainage system already collapsed, the area remains waterlogged, causing inconvenience to commuters and raising concerns over civic neglect. हांगा 3 दीस जाले उदक फुटला कोणूच पळयना आनी हांगर पाणी सामकें भरला पण हेचेर आतां 3 दीस जाले पाणी फुटला तेचेर कोणूच दखल घेयना आनी हांगर पळय पाणी भरला लोकांनी कितले गाडयांक त्रास जाता हांगर पळय गाडी स्टॉप करून येवचो पडटा नाजाल्यार सगळें पाणी भरता हेचेर कोण तरी आमदारान किंवा सरकारांचे दखल घेवची आनी हे पाणी आज 3 दीस जाले अशेंच वता पावस कितको लागता आनी लोकांक कितले त्रास जाता तेचे हे पळय हांगर सुद्दां कोण तरी हांगर आतां वदूक पडला गाडयेक कितें करतली 2 बायलां पडली रोडूच कळना पाणया खातीर तर हेचेर मातशें सरकारान दखल घेवची इतलेंच करचें आनी हें पाणी वेस्ट जाता सगळें पळय 3 दीस जाले आयज चवथो दीस हे पाणी हांगा पायप फुटला आनी कोणूच हेचेर लक्ष दिना तर हेचेर मातशें आमदारान किंवा सरकारान तरी दखल घेवची पाणी वेस्ट जाता आनी हांगर पळय सामकें न्हंय जाल्ली आहा जशें स्विमींग पूल तरी बरें पेंवपाक हेच्या पेक्षा हांगर उदक भरलेलें आहा इतलेंच. नमस्कार, आम्ही आसात सध्या मांद्रे ह्या वाठारान आनी ह्या वाठारान फाटल्या 3 दिसां सावन जे पायप आशिल्ले ते पायप फुटले आनी पायपाचे जे उदक जे लोकांक हरशीं घराघरान काय उदक मेळना पूण हे उदक आता हजारो लिटर वाया वयता आनी हांगासर ते कोंड तयार जाल्ले आसा. सरकारान हाचेर बेगोबेग लक्ष दिवन जे पायप फुटल्या 3 दीस जाले ताचेर कित्याक दखल घेयना असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. हांगासर व्हडा प्रमाणात उदकय सांठवले ज्या नळाचे उदक पायप फुटलेले आहा ते उदक हांगर येता ते व्हांवतात प्लस जी गटार वेवस्था आसा ती गटार वेवस्थाय खंय तरी बिगडलेली आसा त्या खातीर ही उदकाचे जे कोंड सध्या हांगासर तयार जाला. सरकारान हाचेर बेगोबेग लक्ष दिवन हाचेर योग्य ती दखल घेवची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.